कुंकळे उद्देगीक वसणुकेंतल्या रस्त्यांचो धूप जाला। हालींच या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग जाल्ले, पूण पयल्याच पावसान हो रस्तो व्हांवन गेला। आतां रस्त्यार साबार जाग्यार उदकांची कोणां जावन रावल्यात। लोकांनी कंत्राटदाराक केल्ल्या कामाची तिडक उक्तायल्या आनी ताचे कडल्यान ह्या कामाचे पयशे वसूल करून घेवपाचे थळाव्यांनी मागला। हो जो आसा हो कुंकळे इंडस्ट्रियल स्टेटीचो रोड। आज तुम्ही आमच्या फाटल्यान पळयतात, ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटीचो रोड आसा, ह्या रोडाचेर सध्या बोटी चलोवपाचो वेळ येयले कडेन आसा। कित्याक हो जो रोड आसा कितलेशे कोट्यान रुपया खर्चून हे रोड केल्लो। आनीक हो एक पावस येवचे पयलींच, अजुनूय पावस कितलो आसा, एक पावस येवचे पयलीं हो रोडाच्या तुमी फाटल्यान पळयात, ह्या रोडा वयल्यान मोटरसायकल ह्या गाडी वचपाची सारकी दिश्ट पडटा जाल्यार तुमी पळयात, वचपाक जातलें काय कितें, काय ती गाडी थंयच खोणा पडून उरतली। जो जर 1 फूट सुमार हांगा खोण पडले कडेन आसा। जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हेजेर इन्क्वायरी जावची, हेजेर कारवाय जावची म्हूण हांगचे जे नागरीक आसात, ह्या तुगेले सिनियर सिटीजन आसात ते मागतात। फक्त आमचे पयशे जे आसात हे हांगा वगडायले वतात आनी हितून जे इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट जे आसा कॉर्पोरेशन हे हांगा लक्ष मातशें सुद्दां घालना। खंय तरी हेणी लक्ष घालपाची गरज आसा। कित्याक हे जे कोट्यान रुपये जे ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक दितात, ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक दीत तेंचे फक्त पयशे दिले, वयर लेपोड काडलो गेलो, इतलेंच जाता आनी तेजेर कांयच इन्क्वायरी जायना। आज जे सिनियर सिटीजन आसा ते म्हणटात की हे जे कॉन्ट्रॅक्टर जे कोण पळय हांगा वॉटमिक्स घातले कडेन तेंचे कडच्यान पयशे रिकवर करपा जाय आनी तांकां ब्लॅक लिस्टांत घालपा जाय। आनी हे जो पर्यंत करना तो पर्यंत बाकीचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात तांकां भंय पडपाना। एटलिस्ट जो कॉन्ट्रॅक्टर कॉन्ट्रॅक्ट घेता तेजी खंय तरी एक शुअरिटी उरपा जाय की तांकां सुचोवणी करपाक की तुमी जे पळय टेंडराचेर पळय जे पयशे खर्च करतात हे हाजो पुरेपूर बदलो जनतेकूय मेळूंकूच जाय। तेन्ना जालना जर जाय जाल्यार हे कित्याक जालें हाजेर तांकां फायन दिवपाक जाय चुकीचें जालें जाल्यार। पूण तशें तुमी करतात काय म्हाका कांय खबर ना। तरी सुद्दां म्हाका सरकारा कडेन मागणी आसा की ह्या खात्याक तुमी ह्यो अश्यो करपा खातीर, अशी चवकशी करपा खातीर जो कोण पळय चुकीचो आसा, जो कोण पळय दोशी कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका शेवटी फायन घालपा खातीर हे कितें तरी जावपाकूच जाय, करपाक जाय। जाल्यार तुमी पळयात आनी तुमी न्याय करात। हे फोट सांगता जाल्यार हांव तुमकां तुमच्या मुखार हे दिश्टी पडटा हांगा कितें जाल्लें म्हणल्यार ते म्हणजे नागरिकाच्या पयशाक कांयच वालोर ना काय कितें, असो एक प्रश्न म्हाका निर्माण जाता। आज हो सारको रोड पिड्ड्यार जाला। पिड्ड्यार जाला म्हणून हांगा रोड आसा काय ना होच पयलो प्रश्न आसा। आनी जर तो आसो जर जायत जाल्यार तो रस्त्याचेर त्या पळय चलपाचें ना, गाडी चलोवपाची ना, स्कुटरी चलोवपाची ना। म्हण कोट्यान रुपये बेश्टे फुकट गेले। अक्षरशः सरकारचे पयशे म्हणचे पेक्षा आमचे नागरिकांचे पयशे ही औद्योगिक जे पळय खातें आसा, जे पळय ज्याच्या हातांत पळय जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ती अक्षरशः नागरिकांचे पयशे उदकान उडयले। हाजे खंय तरी एक्शन जावपा जाय। ऑफकोर्स खंय तरी ताचेर एक्शन जावपाक जाय। दोशी कॉन्ट्रॅक्टर पळय जो कोण आसा ताचेर हे दिवपाकूच जाय। ताका एक तर काळे ब्लॅकलिस्टाक घालपाक जाय सरकारान, जर प्रत्येक फावटीक जर अशें जाता जाल्यार। आनी प्रत्येक फावटीक म्हाका एक दिसता हे इंडस्ट्रियल इस्टेट पळय जे इंडस्ट्रियल खातें पळय जे पळय आसा, औद्योगिक इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, ते म्हाका कितें करता म्हणजे म्हाका कांयच खबर ना। आपण बाबा हे कोणाक तरी जबाबदार आसा, सरकाराक जबाबदार आसा, तशें प्रत्येक नागरिकाक सुद्दां आपण जबाबदार आसा। हाजे भान सुद्दां तें दवरून आतां चलता है राम भरोसे सब कुछ, हे अशें जावपाक जायना न्ही। गोवा 360 खातीर कुंकळे इंडस्ट्री साकून रमेश नायक रावत।